नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलांत तुमचें सगळ्यांचें परत एकदां स्वागत. इश्टानो, पणजी कोणाची हाचेर फाल्यां निकाल लागतलो. पयर जाल्ल्या थंयच्या वेंचणुकेंत म्हणजे पयर म्हणचे परस काल जाल्ल्या वेंचणुकेंत बाबूश मोन्सेरात काय उत्पल पर्रीकर असो सगळो सामनो आसा आनी थंय चुरस वाडल्या. म्हणजे नेमकें कितें घडटलें पणजे आनी पणजेचेर सत्ता फुडें 2027च्या इलेक्शनांत कोणाची येतली हें ठरोवपी ही वेंचणूक CCPची आसतली. CCP सद्या बाबूश मोन्सेरात पॅनलाच्या ताब्यांत आसा. बाबुशाचो पूत रोहीत मोन्सेरात सद्या थंय मेयर आसा आनी सगळो पॅनल रोहीत मोन्सेराताचो आसा आनी ताका लागून पणजीच्या सगळ्या परिसराचें सद्या नियंत्रण बाबूश मोन्सेराताचें आसा. उत्पल पर्रीकर हो मनोहर पर्रीकर हांचो पूत. घराणेशाही ही सदांच BJP काँग्रेसीचे नांवार बील फाडटाले घराणेशाहीची, पण आतां घराणेशाही ही BJP हळू हळू सगळ्या मंत्र्यांच्या तांच्या नेत्यांच्या माध्यमांतल्यान परत एकदां येवपा लागली. बाबूश मोन्सेरातान पयलीं आपूण स्वता आयलो, मागीर बायलेक हाडली आनी मागीर ताणें पणजेच्या मेयर पदाचेर आपल्या भुरग्याक हाडलो. म्हणजे घराणेशाही पणजेंत तशी सुरू आसा. आरोप मात हो पर्रीकरांचेर जाता, कारण पर्रीकराचो पूत म्हणून खंय ती घराणेशाही. पर्रीकराच्या पुताक पर्रीकर गेल्या उपरांत तिकीट दिवनाशिल्ली आनी ताणें इलेक्शनूय लडोवनाशिल्लें. आतां जें कितें पर्रीकराचो पूत करता तो स्वताच्या कॅपेसिटीचेर करता, स्वताची हिम्मत स्वताची क्षमता सिद्ध करपा खातीर करता आनी ताका BJP विरोध करता. हे तातूंतली खासियत. पणजेंत सद्या लोकांचो एक तीव्र असो एक आवाज, विरोधी आवाज आयकपाक मेळटा की पणजेची पुराय वाट लागल्या. पणजी सिटी एका काळात पणजेची जी एक ग्रेस आशिल्ली, पणजेचें एक नांव आशिल्लें जगांत, ते पणजी आयज कांयच खंयच उरूं ना. पणजेची एकूण परिस्थिती, पणजेचो एकूण चेहरो हो विद्रूप जाला. रस्ते खराब जाल्या, तांची सगळी यंत्रणा सगळी खराब जाल्या. थंय कितेंच अशें पणजी कॅपिटल सिटी म्हणपा सारकी परिस्थिती पणजेन सद्या कांयच ना आनी मोन्सेरात पॅनल सद्या ही सिटी कंट्रोल करता. उत्पल पर्रीकर हो खंय तरी बाबूश मोन्सेराताच्या सगळ्या तेचे स्वामित्व आसा, ताचेर जी ताची सुप्रिमसी आसा ताका फाटल्या 5-6 वर्सां सावन 7 वर्सां सावन चॅलेंज करत आसा आनी तो प्रत्येक वेळा बाबूश मोन्सेराताच्या हांगा चलिल्ल्या कारबाराक तो आव्हान दीत आसता. ताच्या म्हणण्या प्रमाणे पणजी सिटीची वाट लागपाक बाबूश मोन्सेराताची घराणेशाही ही जबाबदार आसा आनी ताका लागून सिटींत कितेंच जायना. जे थंय नगरसेवक निवडून येता ते रोहीत मोन्सेराताच्या आवाजान आवाज मिसळयता आनी तो घेता ते निर्णय मान्य करता. पणजेंत जें कितें जावपाक जाय तें थंयच उरलां आनी फक्त बाकीचे जे नगरसेवक आसा ते नंदी वयर जाले. हो तो एकूण आरोप आसा. आतां सद्या जे काल जाल्ली वेंचणूक आसा तातूंत उत्पल पर्रीकराचो पॅनल आसा आनी बाबूश मोन्सेराताचो पॅनल आसा आनी हे वेळचे जे इलेक्शनाचो जो प्रचार आसा तो तीव्र असो स्वरुपाचो तुरसपूर्ण अशे तरेचो हो प्रचार जाला. उत्पल पर्रीकरान स्वताच्या पांयान फिरून पुराय पणजी आनी रायबंदर सगळो परिसर आपल्या पांयापणां घातला आनी प्रत्येक घराक आपूण भेट दितलो असो निश्चय करून ताणें हो सगळो प्रचार आपले परीन केल्लो. लोकांक वचून लोकां कडेन उलोवन लोकांक समजावन सांगून की बाबा पणजेंत बदल कित्याक जाय हें ताणें आपल्या परीन सगळें समजून सांगलां. पूण लोकूय ताका प्रतिसाद दिता अशें दिसतालें. वेंचणुकेंत मतां मारून लोकांनी प्रतिसाद दिला काय कितें हें फाल्यां सिद्ध जातलें. फाल्यां सकाळीं कावंटींग स्टार्ट जातलें आनी तातूंतल्यान एक सादारण एक निकाल पयल्या 1 वरा 1.5 वराक सगळे निकाल ऑलमोस्ट स्पश्ट जातले. 30 जागा आसा म्हणजे 30 वॉर्ड आसा आनी ह्या 30 वॉर्डांत जें कितें घडटलें तें आमकां पयल्या 1.5 ते 2 वरांत सगळें क्लियर पळोवपाक मेळटलें. पणजी ही बदलूंक जाय.
आयज जर पणजी बदलली ना जाल्यार पणजी केन्नाच बदलची ना. कारण आजची पणजी ही कॅसिनोची पणजी, स्पाची पणजी आनी जे जे कितें गजाली आसात त्या सगळ्याची पणजी अशें पणजेक नांव मेळ्ळां. आनी तें नांव हें बऱ्याचें न्ही, हें पुराय देशांत आनी जगांत पणजीचें नांव सद्या वेगवेगळ्या कारणांनी हें खराब जावपाक लागलां. तातूंत पयलें जें कारण आसा तें कॅसिनोचें आसा, स्पा सिटी म्हणून आसा, हांगचे जे रस्त्याची दुर्दशा आसा, पार्किंगाची सगळी जी ज्या तरेन लोकांची गैरसोय जाता, हे सगळे विशय आज पणजेंत 5 वर्सां पयलीं आशिल्ले आनी ते आजय तशाच तशे आसा. तातूंत कांयच बदल जावना. रोहीत मोन्सेरात, बाबूश मोन्सेरात आनी बाकीचे जे कोण आसा तांच्यांनी मोठें आश्वासन पणजेकारांक दिल्लें की आमी पणजी सिटी सगळी बदलून दाखयतले म्हणून. पूण स्वता रोहीत मोन्सेरातान मान्य केलां की स्मार्ट सिटीची जी कामां आसा ती सारकी मना सारकी समाधानकारक पद्दतीन जावना. कॉन्ट्रॅक्टराकूय मदल्या काळांत तांणी बदल्लो, पण कामाची क्वॉलिटी बदल्ली काय कितें, कामाची क्वॉलिटी वाडली काय कितें? उत्तर ताची जाप ना अशी दिवची पडटली. क्वॉलिटी कांयच वाडूना. पणजेंत स्मार्ट सिटीचेर सादारण 1200 कोटी रुपया खर्च जाल्या, पूण हे 1200 कोटी रुपया गेले खंय असो प्रश्न लोक विचारता, जाणकार विचारता. आतां फुडें दुसऱ्या टप्प्याची कामां आसा आनी तिसऱ्या टप्प्याची कामां केन्ना तरी जातली. पूण ही नेमकी कामां कितें आनी पणजेंत कितें उरलां करपाचें आनी कितें करतले हाजोय कांय तसो स्पश्ट एक जो रोड मॅप जाय तो अजुनूय लोकांक खबर ना कितें जातलें तें. पॅनल मात बाबूश मोन्सेराताचो आसा. बाबूश मोन्सेराताचो पूत आनी सद्याचो मेयर रोहीत मोन्सेरातान निकतोच म्हणजे काल एक स्टेटमेंट केल्लो की उत्पल पर्रीकारा मदीं बापायचो एकूय गूण ना असो तो स्टेटमेंट आशिल्लो. खरें म्हणल्यार लहान तोंडी मोठा घास अशी एक मराठीन म्हण आसा. म्हणजे बारीक मनीस खूब मोठ्यो गजाली करता अशें ताचो एक अर्थ आसता. आनी उत्पल पर्रीकारा मदीं मनोहर पर्रीकाराचो एकूय गूण ना असो जेन्ना रोहीत मोन्सेरात उलयता तेन्ना हास्यें काय रडचें तेंच कळना. कारण एक गजाल स्पश्ट आसा, रोहीत मोन्सेराता मदीं बाबूश मोन्सेराताचे मात सगळे गूण आसा हें खूब लोकांनी आतां मेरेन पळयलां. उत्पल पर्रीकारा मदीं मनोहर पर्रीकाराचे गूण आसा काय ना हें इलेक्शन तो जेन्ना लडयतलो आनी तो इलेक्शन जिखतलो तेन्ना तें दिसून येतलें. कारण प्रशासकीय पद अजुनूय उत्पल पर्रीकाराक खंयच्याच बाबतींत मेळिल्लें ना. संदी आसतना एकदां ताणें बापायच्या मृत्यू उपरांत आपूण इलेक्शन लडयना म्हूण सांगलें आनी तेन्ना तिकीट दुसऱ्याक मेळ्ळी. आनी उपरांत ताका BJPत आयज ताका तो BJPच्या भायर आसा. BJPच्या तिकिटाचेर इलेक्शन लडोवपाची संदी पार्टीन ताका अजुनूय दिवना. तो मात भायर आसा. इलेक्शन लडयता बाबूश मोन्सेरात पणजेंतल्यान आनी गेल्या वेंचणुकेंत बाबूश मोन्सेरात फक्त 700 आनी समथींग मतांनी वेंचून आयिल्लो. बाबूश हो पणजेचो सम्राट असोय ताचो उल्लेख करता. पण जेन्ना फाटल्या CCP इलेक्शनांत बाबूशाच्या पॅनलान 23 जागा काडल्यो ती सांतल्यो, तरी सुद्दां उपरांत जाल्ल्या विधानसभा वेंचणुकेंत फक्त 700 मतांनी जेन्ना बाबूश निवडून येता, बाबूश जिखता काय हारता अशी जेन्ना परिस्थिती जाता तेन्ना जिखून सुद्दां बाबूश हरल्या सारकोच आसा. हाचो अर्थ कितें? कारण बाबूश तसो एक सिजनल पॉलिटिशियन, तसो प्रोफेशनल पॉलिटिशियन म्हणल्यार सुद्दां जाता. कारण राजकारण हो सगळो तांणी फॅमिलीचे एकूण काही जे हें आसा बिजनेस तातूंतलो एक भाग अशे तरेन ते राजकारणा कडेन पळयता किंवा राजकारण ते करता. उत्पल पर्रीकाराचो राजकारण हो बिजनेस अजुनूय जावना. कारण तसो दिश्टी तरी पडना. कारण राजकारणाचो बिजनेस करपाक ताका पोजिशन सद्या खंयचेंच ना. तो स्ट्रगल करता. तो बापाय जी पार्टी मोठी केली, बापायन जी पार्टी सत्तेर हाडली, बापायन जे पार्टेक सत्ता दाखयली ते पार्टींतल्यान तीच पार्टी ताका ताच्या चल्याक ही खंय तरी पयस दवरता. हें जें दुख्ख आसा त्या दुख्खांतल्यान उत्पल पर्रीकार दर दिसा वता, ताजे कार्यकर्ते वता, पक्षाचे कार्यकर्त्याचे हितचिंतक आसा उत्पल पर्रीकाराचे आनी ताच्या बापायचे जे समर्थक आशिल्ले ते सुद्दां तांकां दिसता मना पासून की उत्पल पर्रीकार हो खंय तरी फाटीं पडला, भायर पडला आनी ताका जाणीवपूर्वक भायर दवरला अशी सादारण सगळ्यांचीच एक समजूत आसा. ही समजूत जर
पयस जातलो जायत जाल्यार उत्पल परिकाराक सक्रीय राजकारणात एक्टीव जावचो पडटलो. पूण तो केन्ना? ताका लोकांनी वेंचून हाडचो पडटलो. सद्याची CCP निवडणूक जी काल जाल्या ते वेंचणुकेंत उत्पल परिकारान आनी बाकी तांचे कांय सहकारी ताणें आपलो पॅनल उबो केल्लो. ते पॅनलाक फाल्यां कितल्यो जागा मेळटा ताची खुबशीं गणितां फुडलीं ही अवलंबून आसतलीं. तरी सुद्दां जर एक 7-8 जागा सुद्दां जर उत्पल परिकाराच्या पॅनलाक मेळ्ळे सरसकट सगळी धरून तरी सुद्दां तो जिखलो ही CCP ताच्या ताब्यान आयली अशें म्हणचें पडटलें. मेयर कोण जातलो हो भाग वेगळो, पूण जरी ताणें ह्याय परिस्थितीन जर 7-8 जर जागा ताच्या पॅनलाक मेळ्ळ्यो जाल्यार तो ताचो एक मॉरल एक जैत ताचें आसतलें, ताचो विजय आसतलो अशें एकूण दिसता. कारण 23 जागा चुकूनय जेन्ना बाबूश हांगा निवडून येवपाक स्ट्रगल करता हाचो अर्थ असो की जर उत्पलाक जर जागा मेळ्ळ्यो हांगा CCP इलेक्शनाक जाल्यार समजुपाचें की लोकांचो मूड बदलपाक लागला. लोकांचो मूड बदलता आनी कितें तरी येवपी जे 2027ची वेंचणूक आसा तातूंत कितें तरी नव्यान घडपाची शक्यता आसा हें ताचो इंडिकेशन आसतलें. पण त्या खातीर आमकां एक आजचो दीस रावचें पडटलें. फाल्यां जें कितें घडटा तें आमकां पळोवचें पडटलें. आमी हांगा तेच आशा बाळगून रावता की फाल्यां कितें तरी पळोवपाक मेळटलें की लोक कसो एक वेगळो विचार करता काय लोक तसोच पयलीं आशिल्लो त्याच पद्दतीन फुडें वता हें पळोवप उत्सुकतेचें आसतलें. आमी हांगा थारता. जर तुमकां आमचे विचार आवडले जाल्यार तुमी हो चॅनल म्हणजे हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो चॅनल न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच ह्या विशया वयलीं तुमची मतां तुमी कमेंट बॉक्सान नोंद करा. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.